नमस्कार. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचेर तुमगेले स्वागत. आमगेल्या सगळे वीक्षकांक महाशिवरात्री निमित्त हार्दिक शुभेच्छा. आज पळयात आयचे खबरो. कवळे हिंगा कवळेश्वर देवाचो उत्सव साजरो. जोडा तालुक्यातल्या काळी व्याघ्र प्रदेशात आशिल्ल्या कवळा हांच्या कवळेश्वर देवाचो उत्सव आज शिवरात्री निमित्त साजरो जालो. वर्सांतल्यान एकच पट्टी हे मंदिर भक्तांक दर्शनासाठी खुले उरता. ताका लागून आज लोकांन दर्शनासाठी गर्दी केली. युक्रेन आणि रशिया हेमगेलमदी चलच्या युद्धात राज्यातलो एक विद्यार्थीक मरण येयला अशी खबर प्रसार माध्यमांक मेळिल्ली आसा. हो विद्यार्थी हायवेरी जिल्ह्याच्या राणेबेंदूर हांगचो. नाव नवीन अशें जावन आसा. तो तरकारी हाडूंक बाजारात गेलो तेन्ना ही घटना घडली. मुखाल्ली माहिती भारत सरकारच्या विदेश सचिवालयातल्यान मेळोवचो प्रयत्न चालू आसा. या सगळ्या भितर कारवार जिल्ह्यातले 2 विद्यार्थी या रशिया युक्रेन युद्धाच्या पार्श्वभूमीर शिरकून पडिल्ले आसात. तरी त्या 3 पोरांकडे आपूण फोनाचेर उलयला अशें कारवारचे जिल्हाधिकारी मुल्लय मुगिलन हेमी प्रसार माध्यमांक सांगला. एक विद्यार्थी बनवासी हांगचो तर इतर विद्यार्थी मुनगोड हांगचे आसात. हे विद्यार्थी सुखरूप आसात. तरी मुखाल्ली माहितीसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल वाट पळयते आसा. नकली ATM कार्ड दिवन लोकांक फसोवच्या आंतरराज्य चोराक अटक. अंकोला. उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या अंकोलात ATM केंद्रात लोकांक सहाय करता म्हण तेमच्यान ATM कार्ड घेवन तेमकां नकली कार्ड वापस दिवन तेमगेल्या खात्यांतल्यान पयशे काडून फरार जावच्या चोराक अंकोला पुलिसान सिनेमा रितीन अटक केली. ही घटना काल घडली. गेल्या डिसेंबर महिन्यात अंकोलाच्या केसी रस्त्यावयल्या SBI बँकातल्या ATM केंद्रात पैसे विथड्रॉ करूं म्हण बोळेचो विजय किशोर नायक हेमी गेल्ले. त्याने तेमकां सहाय करच्या निमित्यान तेमगेले ATM कार्ड घेवन तेमकां नकली कार्ड दिवन फरार जाले आणि थोड्या वेळान तेमगेल्या खात्यांतल्यान अंकोलच्या दुसऱ्या ATMांतल्यान 44,000 रुपये विथड्रॉ केले मेसेज येताच तेमी अंकोला पोलीस ठाण्यार अनोळख्या विरुद्ध तक्रार दाखल केली. पोलिसांनी तपास करून CCTV कॅमेरा मार्फत शोध घेऊन तेमी वापरिल्ल्या कारचो नंबर मेळ्ळो. कार मुंबईची नोंदणी असून मालक उत्तर प्रदेशाचो म्हण कळ्ळे. होन्नावरच्या होळे गद्देच्या टोल गेटच्या CCTV कॅमेरा दृश्याच्या आधारान फाटलाग करताना कोंदापूरच्या कापूबी हिंगा एक ATMांतल्यान तेमी पयशे काडलात हे कळ्ळे. पोलीस मुंबईत वचून आरोपीला शोध घेताना आरोपी परत मोबाईल सिम बदल पुलिसांनी दिशा बदलतालो. अखेर पुलिसान चालाशपणान आरोपी उजय अंगप्रसाद द्विवेदी हेमकां पश्चिम मुंबईच्या कुर्ला हिंगा अटक करून पुलिसान आरोपी खंयच्यान 42,000 रुपये नगद आणि ह्या कृत्याक वापरिल्ली कार ताब्यात घेवन आरोपीक न्यायालयात हजर करून न्यायांक बंदरात दवरलात. या प्रकरणाचो तपास लावन आरोपीक अटक केल्ल्या सगळ्या पोलीस कर्मचाऱ्याक SP डॉ. सुमन पेडणेकर हेमी शाबासकी दिला. नरसिंह मार्केट कारवार तुमका गरज आशिल्ल्या देव कार्याक आणि मंगल कार्याक लग्न मुंज पूजा अर्चा होम हवन गृहप्रवेश अशा शुभ कार्याक लागची केळी पाना केळी होमाकाडी तुळशी तांब्या पितलेची देवकृत्याची आयदना शंख रुद्राक्ष पूजेचे कपडे आंब्या पाना तोरण बाशिंग गाईचे शुद्ध दूध गोमूत्र कडधान्य असे सगळे तरेची सामुग्री मेळचे एकमेव दुकान म्हणल्यार नरसिंह मार्केट कारवार. 87 वर्सांच्या ग्राहकाला विश्वासाचे ठिकाण नरसिंह मार्केट कारवार. तुमगेल गरजेप्रमाणे वस्तू कारवारच्या खिंच्या भागात घराकडे पावोवची व्यवस्था आशिल्ले आमगेले नरसिंह मार्केट कारवार. एक वेळा अवश्य भेट द्या आणि खात्री करून घ्या. नरसिंह मार्केट केंद्रा बँकेचो तळमजलो रायकर मेनर कायकिनी रोड कारवार. अंकोलच्या बेलेकरीच्या बोगरी गद्देत संपर्क पुलाक येतले भाग्य. तपशील दिवची आमदाराली सूचना. अंकोला तालुक्याच्या बेलेकेरी बोगरी गद्दे मार्गाच्या संपर्क पूल निर्मिती करच्या स्थळाची लोकोपयोगी खात्याचे अधिकाऱ्याबरोबर आमदार श्रीमती रुपाली नाईक हेमी भेट देऊन परीक्षण केले. प्रत्येक वर्साक पावसाळ्यात व्हळाचे उदक होऊन व्हळ व्हावून लोकांच्या घरात भन बोगरीगतच्या भागात संपर्क तुटता. हेजेन कृषी भूमी सागवली करच्याक खूप लोकांक कष्ट जाता. हेजेर शाश्वत उपाय म्हटल्यार बेलेकरी बोगरी गद्दे पूल निर्माण जाल्यार हांची समस्या निवारण जावूक बरें जातले. या पुलाचो अंदाजे खर्चाचो तपशील तयार करून लोकोपयोगी खात्याच्या संबंधित अधिकाऱ्याक आणि बोगरी गद्दे व्हळाच्या दोन्ही बाजून पिचिंग बांधून खारे उदक भितर येवन म्हण व्हळाची उंची
वाढोवच्या खर्चाचो तपशील लहान उदकाचे खात्याचे अधिकाऱ्याक दिवूक आमदार श्रीमती रुपाली नाईक हेमी सुचयला. मार्च 12 जिल्ह्याच्या 26 न्यायालयाक लोक अदालत. न्यायमूर्ती एन संतोष कुमार शेट्टी, कारवार. न्यायालयीन प्रकरणाची दाखल झालेली प्रकरणां कमी जावन वादी प्रतिवादीक जातींतले बगी न्याय मेळोवन दिवच्या उद्देशान मार्च 12 जिल्ह्याच्या 26 न्यायालयात राष्ट्रीय लोक अदालताचे आयोजन केला अशें ज्येष्ठ सिव्हिल न्यायाधीश तशेंच जिल्हा कायदो सेवा प्राधिकाराचे सदस्य कार्यदर्शी एन संतोष कुमार शेट्टी हेमी सांगले. प्रसार माध्यमांकडे उलयतना तेमी सांगले की न्यायालयाचो भार कमी जावच्या उद्देशान प्रत्येक वर्साक 4 वेळा लोक अदालताचे आयोजन करतात. 2022 ते 2023 वर्साचे पहिलेच हे लोक अदालत आसा. ह्या अदालतात सिव्हिल स्वरूपाची सगळी प्रकरणां, व्हड क्रिमिनल प्रकरणां सोडून लहान सहान क्रिमिनल प्रकरणां, मोटार वाहन, कोंकण रेल्वे आणि सी बर्ड निराश्रितालो भूमी परिहार विलंब तशेंच वैवाहिक प्रकरणां राजी संधान करची व्यवस्था उरतली. जिल्ह्यात विविध प्रकरणां सगळी 35,459 बाकी असून तितूंतली 12,857 प्रकरणां राजी संधानात योग्य आसात. 1,545 चेक अमान्य प्रकरण, 104 बँक प्रकरणां, 211 वाहन अपघात प्रकरणां, 2 उद्योग प्रकरणां, 22 वैवाहिक प्रकरणां अशा अनेक प्रकरणांची वादी प्रतिवादी मार्फत समालोचन करून एकच दिवसाक राजी जावूं शकली ना तरी टप्प्याटप्प्यात दोन्ही पार्टीक तारीख दिवन राजी जावची प्रक्रिया चालू उरतली अशें न्यायमूर्ती एन संतोष कुमार शेट्टी हेमी कळयला. ಕೇಸ್ಗಳ ಹೊರೆಯಿಂದ ಸಹಿಸಲಿಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯ ಇಲ್ಲ, ಅಷ್ಟು ಪೆಂಡೆನ್ಸಿ ನ್ಯಾಯಾಲಯದಲ್ಲಿದೆ. ಅದರಿಂದಾಗಿ ಪಕ್ಷಗಾರರಿಗೆ ಸಕಾಲದಲ್ಲಿ ನ್ಯಾಯ ಸಿಗೋದಿಲ್ಲ. ಒಂದು ಮಾತಿದೆ, ನ್ಯಾಯ ವಿಳಂಬ ಆದರೆ ಅದು ನ್ಯಾಯ ನಿರಾಕರಣೆಗೆ ಸಮ ಅಂತ ಹೇಳಿ. ಹಾಗಾಗಿ ಶೀಘ್ರದಲ್ಲಿ ನ್ಯಾಯ ಸಿಕ್ಕಿದರೆ ನ್ಯಾಯಾಲಯಕ್ಕೆ ಬಂದಂಥ ಪಕ್ಷಗಾರರಿಗೆ ಸಮಾಧಾನ ಮತ್ತು ಸಂತೋಷ ಆಗುತ್ತೆ. ತಾವು ಒಂದು ನಾಣ್ಣುಡಿಯನ್ನು ಕೇಳಿರ್ಬೋದು, 20 ಕಾಲದಿಂದ 70ಕ್ಕೆ ಬಂದರೆ ಏನು ಪ್ರಯೋಜನ ಅಂತ ಹೇಳಿ. ದೇಹದಲ್ಲಿ ಕಸು ಇರುವಾಗಲೇ ಆತನ ಪ್ರಕರಣ ಇತ್ಯರ್ಥ ಆಗಿ ಆತನಿಗೆ ಬೇಕಾದಂಥ इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लायक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट करच्याक विसरनाकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मिळण्यासाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.